सकाळीच आम्ही पहिले पेपरार वाचले आणि सोशल मिडियाचेर बी आउट जाले जे सिलिंडर 3 सिलिंडर सरकार बायलां खातीर गोंयचे बायलां खातीर दिवपाचो आशिल्लो ते तर मेळूना. वयल्यान 1 म्हयनो पयलीं 60 रुपया वाडयले आणि आतांच रोखडेच 195 सिलिंडर जाले. जाल्यार तूं एक बायल जाल्यार तूं कशें सांबाळूंक शकता हे घर आणि सरकाराक कितें सांगूंक शकता? पळय कितें आसा जाणा मरे, आमी लास्ट टायमारूच हालींच म्हणजे जेन्ना गॅर जाले न्हू ते गॅराचे सगळे नाटक बिटक अशें म्हणून दाखोवन आमी लांकडां बिकडां कोणाच्या भाटान वचोन हाडटा अशें बी म्हणून आमी व्हिडियो केले. ताका कारण आसा. कितें आसा न्ही, म्हाका सगळ्यान पयलीं एक विचारूंक दिसता, जी सरकाराची आसलेलीं बायलां, कोण MP, कोण महिला कमिशन असले वुमन कमिशनाची बी रस्त्यार जी सरकाराक दाखोवंक रडटाली की 400 रुपया जेन्ना सिलिंडर आसलेलो तेन्ना बोबो मारताली सगळे काबार जाल्ल्या भशेन. 400 रुपया सिलिंडर आसतना बॉब मारताली कारण तांकां खंय तरी दुखतालें कित्याक तेंचें सरकार नासलें. आज तेंचें सरकार आसा, टिब्बलीन चौबलीन पैसे वाडलेले आसा, 900 एबॉव जाले आनी हजाराचे वयर क्रॉस 195 आतांच पयलीं वाडलेले थोडे 60 रुपया आनी रोखडेच 195. सरकार कितें दाखोवंक सोदता हें आमी दाखयल्ले की बिहाराचें इलेक्शन जेन्ना आसलेले GST कॅन्सल केले म्हणून. पण आतां जर सरकाराक परत जर कितें तरी येवपाक जाय, परत येवपाक जाय ना जाल्यार लोक चपलान मारतलो, लोक तांकां सपोर्ट करचो ना म्हणून एक गॅर्राचें नाटक दाखयलां. एक गॅर्राचें नाटक दाखयलां. एका वटेन म्हणटा की आमचे कडेन सगळो कोटा आसा आनी एका वटेन हे वाडयत रावल्या. दाखयता गॅर्राचें नाटक आनी हांकां खंय तरी आजेचो बोटो वाडोवंक जाय म्हणून हे अशें वाडयत रावता. कित्याक इलेक्शन आसा न्ही 27 हे रोखडे वाडयता. आतां त्या बायलांक लज दिसना. खंय गेली ती बायलां नाचून जी बायलां नाचतालीं ती बायलां आज नाचून जाले, काबार जाले, पांय मोडले का हात मोडले का बँड मोडले. आतां सिलिंडर 1000 वयर गेलो जाल्यार दिसोंक ना हांकां. फुटले दोळे फुटले. 400 आसतना बोबो मारताली आनी अख्खे इंडियेच्या लोकांनी हांकां सपोर्ट केलो. चल बाय आमकां 200 रुपया मेळोंक जाय सिलिंडरचो. सबसिडी लायली ती काबार केली. खंय दवरले सबसिडी? तुमी काबार केले, जे तुम्ही मारता आणि इतले सगळे तुम्ही हे करून आता कितें दाखोवंक सोदता? आता ती मेली बायलां अशें म्हाका दिसता. खंय गेली? आनी एक गजाल अशी आशिल्ली की तेन्ना अनाउन्समेंट जालो की 3 सिलिंडर मेळटले जाल्यार इलेक्शनाक नाटक ना आयकून घे. आणि आमचो मुख्यमंत्री म्हणटा की भिवपाची गरज नासा, आपूण आसा. 3 सिलिंडर खंय गेले? तो एक प्रश्न. बायलां नाचताली ती खंय गेले? 3 सिलिंडर खंय गेले? भिवपाची गरज ना म्हणून लोकांक फटयलो, चुनो लायलो, तो खंय गेलो? 3 सिलिंडर कितल्या लोकांक दिले? का ते 3 सिलिंडर पास केले आणि आपल्या मेवण्यांक बायलेक तांकां दिले सोयऱ्या भितूर? का ती नाचताली तांकां पावयली? आयज सकाळी हांवें अध्यक्षा BJP महिला मोर्चाचे अध्यक्षा सुवर्णा हेका फोन केलो हांवें ताका आणि ताका म्हणलें की हेजेर बायट दी म्हणून तेणी कट करून फोन म्हाजो कट. बेकार. ही बायलांक गट्स ना. ह्या बायलां ही रांदून जेयना. हांकां सगळें पार्सल येता न्हू. हांकां येता पार्सल. हेका लागून सिलिंडर वाडोवं, म्हारगाय वाडोवं तांकां कांय पडोन येवंक ना. पळयना तूं कशें जालें तें. आतां कोण जर रस्त्यार दुकानाचेर तो हेजो दुकानान वापरपाचो सिलिंडर कमर्शियल घरगुती जर वापरले जाय तेजेर केस घालता. आज सगळे लोक अडचणीन आसा आनी हे लोक केस घालतात. हे निर्लज्ज. म्हणल्यार आयचे डेटीक भिवपाची गरज आसा? अरे तेका भिवपाची गरज ना, आमकां हांगा भिवपाची गरज ना. अरे हो डायलॉग हेचो मारता भिवपाची गरज ना म्हणून. हो सगळे नखरे करता, हो लोकांक फटयता आणि आपलो स्वार्थ करता. आज इतले पैसे वाडले ते तुझे इलेक्शन चल्लेले आसा. सगळ्या लोकांक 27 तूं 3 सिलिंडर त्याच्या पयलीं तुवें 22 3 सिलिंडर दिता. तो खंय गेलो? तो सिलिंडर लोकांनी आज प्रश्न विचारपाचो गरज आसा. आणि जी बायल तुजो फोन कट करता पळय तांकां गट्स ना की सरकाराक एक सादेपणान डिसिजन घालपा. बाबा सरकार तूं आमचोच, आमी बायलां आसा, आमचें किचन तरी स्वस्त कर. म्हणजे सिलिंडर म्हण, भाजी म्हण, हें जें आमकां किचनान आमच्या पोटा पाणयाचो जो प्रश्न आहा
तो तरी स्वस्त कर म्हणून एक सरकाराक लेटर तरी धाडल्या हेंच्यांनी, तेच्या प्रायम मिनिस्टराक धाडल्या, ते करचे ना. तांकां हिंमत ना, तांकां तो पोस्ट पळय आसा तो झेत मारपाक आनी मोबायलाचेर हाय हुय हुय करपाक तो तांकां हे आसा. तांकां मारत जाल्यार तांकां कितें आसा, तेंचे आसात न्हू, ते धाडटले घरा कडेन तांकां सगळे. आमचो भिवपाची गरज ना, तोच आहा न्हू, तो तांकां सगळ्यांक शेवटचो धाडटलो. प्रश्न. ऑनरेबल PM सांगलेलें कितें, आमी तुमचे बायलां खातीर हो चुलो त्रास जाता बायलां खातीर, जळटा दोळे बी म्हणून तुमकां सिलिंडर सवाय करून दितलो म्हणून. जाल्यार आतां कितें? तोंडाची बातारी भीक मागून खाता. त्यांची प्रत्येक तेंच्यांनी जे आज 2014 पासून जे तेंच्यांनी ह्या सरकारान पळय लोकांचे शोशण केलां पळय न्हू, आनी लोकूय पिशे कशे तेंचे आयकोन तांकां दिसता हय जायना मार, खातले आमी, हाडून खातले अशें. हिंदूच्या नांवान शोशण, सिलिंडराच्या नांवान शोशण, जॉबाच्या नांवान शोशण, व्हडले व्हडले कोटीच्या नांवान शोशण, व्हडले व्हडले कंटे म्हणटा ते बंदारा म्हण नाका, ते चिमलाचे युनिट मॉल म्हण नाका, सगळे वाटेन लोकांक लूट चलयल्या. आनी हे सरकाराचे एका नांवूच दवरपाचें आतां लुटारू सरकार.